तुमकां खबर आसतली, हे पळय, 2014 पेट्रोल आनी जो क्रूड ऑयल, जी क्रूड ऑयल लागता पेट्रोल डिझल मॅन्युफॅक्चर करपाक, तेजो प्रायस आशिल्लो $107 per barrel. 107 रुपया हे डॉलर आशिल्लो प्रायस. तेन्ना आमच्या गव्हर्मेंटान, काँग्रेस गव्हर्मेंटान 54 रुपीजांनी पेट्रोल दिल्लें आनी आज क्रूड ऑयलीचो प्रायस सामको देंवला. आज तो पावला 65 rupees per dollar, dollar per barrel. 65 $65 per barrel. इतलो कमी रेट आसतनाय आज रेट आसा 93 रुपीज 70 पैसा. हय, जवळ जवळ 94 प्रायस आसा आनी गोंया भायर तो आनिकूय चड आसा. ह्या हो इतलो भरमसाठ रेट आमच्या सामान्य मनशाक परवडपाचो न्ही आनी हाका लागून मूळ जशें बेजीक कॉमोडिटी म्हणटा ती पेट्रोल डिझल आनी होच जसो रेट वाडयल्लो, बाकीचे सगळे किराणा आनी कितें ते सगळे वाडटा आनी त्या प्रमाणे मार्केट आज सामकें पेटलां. कोरोनाच्या कामाक, डिसिजा लागून लोकां कडेन कांयच इनकम ना. सरकारान खरें म्हटल्यार हे सगळे सामान्य लोकांक हेल्प जावचो म्हणून ह्यो सगळ्यो रेट कमी करपाच्यो, कंट्रोलान दवरपाचो. तेंची सॅलरी वाडना, पूण एक सायडीन सगळो प्रायस भरमसाठ वाडत आसा. मोठे मोठे इंडस्ट्रियलिस्टांनी हांगा कोट्यांनी रुपया डोनेशन दिले. केन्ना दिवना इतले हजार कोटी रुपया दिले, पूण खंय गेले हे पयशे? सामान्य लोकांक कांयच बेनिफीट कोरोनाच्या लोकांक नांवान मेळूना आनी तांकां अशें डिझल आनी पेट्रोल आनी सगळे कॉमोडिटी वयल्यान तेंचे गळो सामको कापून उडयलो. काँग्रेसचे पॉलिसी प्रमाणे सामान्य लोकांनी बरे भशेन जगचें ही पॉलिसी आशिल्ली आनी ह्या आतांच्या बीजेपीच्या गव्हर्मेंटा प्रमाणे मोठे मोठे इंडस्ट्रियलांनी, मोठे इंडस्ट्रियलिस्ट, कारखानदारांनी मोठे गब्बर जावचे ही पॉलिसी घेवन हो सरकार चलता. हो सरकार आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. हो सरकार आमकां नाका. हुसेन मुल्ला, कुटी पंचायत एक सरपंच. तुमचे कडेन थोडक्यानूच हांव ही म्हारगाय बद्दल चार उतरां दवरूंक सोदता. आत्तां तुमी आयकलेंच आसतलेंच, म्हणजे अरुण गोडेकरान सगळें तुमकां विस्तारान सांगिल्लें आहा. पेट्रोल कशें आशिल्लें तेन्ना, क्रूड ऑयल सवाय आशिल्लें तेन्ना, म्हारग आशिल्लें तेन्ना, सवाय आशिल्लें. आयज सवाय जाला आनी पेट्रोल वाडलेलो आहा, हें तुमकां सगळें सांगिल्लें आहा ताणें. हांव सांगता, आयज खाद्य वस्तू आमच्या खावपाची, सामान्य लोकांक जिवनात आपले खावपाची वस्तू जी आहा पळय न्ही, ती सुरवातीक तेलच घेवया आमी. आयज तेल खंय पावलें? आयज लोकांक तेल म्हणटा तो व्हरचें काय ना व्हरचें घरा, ही परिस्थिती लोकांची येयल्ली आहा आनी सरकार कांयच हेजेर कांयच स्टेप घेयना. हांव मागता सरकारा कडेन की हे म्हारगायचेर पयलीं कंट्रोल हाडा. ते कोरोनान पयलींच ऑलरेडी लोक सोंपलेले आहा. सगळ्याक इतले त्रास जाल्ले आहा, कोण सांगू शकना. थोडे गांवाक गेले, थोडे आनी कितें लोनाचेर पेटला आनी अशें करून खूब हाल जाल्ले आहा लोकांचे. तर सरकारान हेजेर सारको एक नियंत्रण हाडचो आनी हेजेर योग्य त्यो कार्य, योग्य ते स्टेप घेवचे.